तुका आपोवन हाडला तिणें आनी तिणें हाडून करून हाडला. कोणाक कोणाच्यानी तुका हिंगा तो काडपा जायना. हंगर स्ट्रायक कर म्हणून सांगलें वेंजी ताकद हाडले वेंजीन हंगर स्ट्रायक करपा जाय. बेश्टे कोणाक येयलो पी I काडो. तूं कोर्टान गेले, कोर्टान तुमकां ऑर्डर आसा काय ना? कित्याक तुमी हांगा आमगे डिस्टर्ब कित्याक जाता रे पीस करपाक? आख्खे व्हडल्या पण मरे. हा, तेरेजीन आतां ते तेरेजीन बॉम्ब मारते, सगळे बॉम्ब मारते, पूण तुगे पासपोर्ट पडलो. तेजेर एफ I R जावपा जाय, वेंजीचेर जावपा जाय, वॉरनाचेर जावपा जाय, तो कोण एंटनी रॉड्रिगीज म्हणटा तेजेरय जावपा जाय. फादरा हाडे पयलो इनजस्टीस करपाक तुका ते आसा. तुमी आपयलो पुलीस स्टेशनाचेर, तूं हिंगसून काडो गेलो. तूं पयलीं गेलो थिंगा, पी एस I आसलो थिंगा, महाले आसलो सारकें मरे. हांवें आयकलें त्या प्रमाणे फादरान तुका काडला वयर आपोवन व्हरलो ऑफिसर. तूं इगोजेन गेलो. तूं ड्युटी आसतना, पुलीस ऑफिसर इन युनिफॉर्म आसतना तो पी I बरें तो म्हणजे गन घेवन गेलो, पिस्तल घेवन आसलेलो, युनिफॉर्मान गेलो. ते आतां तूं सांग म्हाका, तुका आतां आपोवन येयल्यार तूं कितें वचपाचें? बानयन घालून वचपाचें, अंडरवेरान वचपाचें, पाद्री बनून खंयच कायदो हय हुंय कायद्यार ना. आनी तुमकां हिंगा न्यूज हेंचेर ह्या बॉम्ब मारले तितल्याचेर तूं एफ I R register कर. We are supporting you, we are supporting you. आतां आमच्याक लागून तूं ना, पी I ना, कोण ना, आमगे केसी अजून अरेस्ट जायना. तांकां एडिशनल चार्ज घेवन येयलो, दामालो पयशे घेतले तेणें. तितून सिद्धांत दिता तो अफसर सांगना, ते बसून एफ I R काडपाक जाय म्हणटा आनी सिद्धांत सांगता, काड रे, काड रे, काड रे म्हणून. बरें, ती एफ I R काडलो, ताका एरेस्ट कित्याक केला? हेरा एरेस्ट करताय मरे. तुवें आसतना तुवें ड्युटी हिंगा सगळें केलें. कोण ड्रग्सान धरून हाडले, कोण प्रोस्टिट्यूशन करतले, मर्डर केसरी साधून तेका हाडले, सगळें हाडले. कोण भायर सावन दान घेवन हाडले मरे, दाखयलें मरे. आनी ताज्या सरान कांय एक्शन केला मुगेलें. ताका इतून सांगिल्लें हांव म्हाका पेरंट्स म्हळ्यार सगळें सांगिल्लें. म्हणजे आतां तो सांगता म्हाका तेमकां रायट आहा म्हणटा. बायल जाल्यार खंयच्या वेळार तेंकां म्हाका खबर ना. बट आसा कांय ना. तो हांव भितर आयलो काय येयला पळय ती डायस म्हणटा, फ्रांसिस्को डायस. ते ते आतां कोटा एडजस्ट करूं नाका. पयती पयती करपाक नाका. बरें, टेन्शन घेयनाका. आतां जें कितें जालें पळय तुजें हांव कांय करूं शकना, पूण आतां ह्या फुडें कितें सर, कितें जालां आतां, आमी त्या दिसा हिंगा रावन आमी एफ I R काडलो आनी डायगोन पयशे घेयले आनी त्या घरांतून भायर घेयले. राव, अशें अजून एक्शन जालो ना तेजेर, कांय ना. एफ I R काडलो तसो दवरला. आतां भोका आतां जाल्यार तुमी एफ I R काडटा, एरेस्ट करून भितर उडयताय. तेगे मोम्यान धरले, ताका उबारले, घरांतून भायर काडले आनी 30 लाखाचे तेगे फार्मार आतां मिसींग आतां जावपा येयलो. ते तेगे पासपोर्ट वयली, इंडियन पासपोर्ट आहा तेगेले, ते वचपाचें बारीन वचपाचें पुतून. आतां हिंगा येयल्यार कांय जायना. वर्षाचा आमदार निवेदन केलें सर. वर्षाचा येयलो म्हणटकीर आमकां पी I जाय. कोण तो? तो येयलो, एडिशनल चार्ज घेवन येयलो. ताका सिद्धांतान हाडला, संतोषान हाडला ताका. आनी तितून ही वेंदी आहा, हें जावपाक सगळें वेंदिके मनीस येयना. भितर येयलो, हिंगा भितर येयलो आनी त्या सांगता आपूण तूं आमगे मॅटरा म्हणून तूं पडनाका. ताका हांवें क्वेश्चन काडलें तसो आमकां वेंदीक उलय पुरो, आमी वेंदीक उलय, कोणाचें उलय, आमकां उलोवपाक जायना. आमकां वेंदी कित्याक जाय? वेंदीचेर एफ I R जावपा जाय. पुलीस स्टेशनाचेर तेणें व्हडलो हंगामा केलो मरे. रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ पिपल ऍक्ट कितें सांगता? सेक्शन 8 एका एम एल ए तो काडपा जाता आनी ताका जाय जाल्यार दवरपा जाता, निवडून हाडपा जाता, जाय जाल्यार काडूंक जाता. एक्शन हे रिप्रेझेंटेटिव्ह पिपल्स ऍक्ट क्लियरली सांगता. तेजेर आतां कितें कितें एफ I R जावपा जाय आसलो. तुमी आतां हिंग पुलीस स्टेशनाचेर बॉम्ब मारताय मरे. आमचो तुगेले तुगे हें सगळें टिवीचेर चोयला, सगळो बायट चोयला, मिडियाचेर चोयला. कोण ना हिंगा. ही गुंडागिरी दादागिरी चलो जायना. फादरागे तुगे इगोचे प्रॉब्लेम आहा, ते इगोचे प्रॉब्लेम दुसरो हिंग पुलीस स्टेशनाचेर बॉम्ब फायल मारता. केल्या पाहिजे. म्हाका म्हाका ती एफ I R copy दाखय. दाखय तेका. म्हाकडे आहा ती. हा, तेका आतां वर्षाचा पळय ड्युटी. हांव चॅक करता, चॅक करता तुजी एफ I हय. आर. कितें कितें काम केलां भितर पळय, चॅक करता. तेमी कितें केलां आतां पळय, सप्लिमेंट पळय रेकॉर्ड केला पळय, स्टेटमेंट केला. ते स्टेटाचे बरें सर, कितें जालां थिंगा, तेमी फकत तिनूय सेक्शन लायले आतां. Back Vikram Naik here once again because he's been a great person and he always comes whenever we need help, both in Colva and Benaulim. ना, आमी आमी खुशाल जाली की विक्रम नायक आतां मोठो आयलो हांगा ह्या पुलीस स्टेशनार. तेणें खूब बरें काम केलां आनी केन्ना आमकां गरज आहा, कितें काम आहा जाल्यार आमी हांगा आयलीं जाल्यार तो रोकडो आमचें सेवा करता. सो एल्ड्रो फेर्नांडीस, हांव पेडा वयलो. कोणा कडेन सर हांव कितें येयला, 24/7 हो सायब. आमी कॉल केले एनी टायम, कितें प्रॉब्लम जाल्यार तो रिजनेबल आमगे कॉल घेता आनी तो येता. सो ते एक्शन आतां आमी येयले तेका लागून, कित्याक तो आमकां एनी टायम हेल्प करता. एनी टायम 12 जावं एका फोन मार तेका, तो येता. सो आमी तेका लागून म्हणजे एलिगेशन कितें घालू म्हणजे तो आम पावता. एनी टायम तो येता, एका मार दोना फोन मार तो येता. सो आमी तेका लागून येयले. सो तेका कित्याक तेका आतां एक हें दिला, एक एवॉर्ड दिलो. सो एवॉर्ड बेश्टे डिस्ट्रीब्यूट करपाक नाका. So is the number one for us. So कितें एनी टायम तो आम पावता, खंयच्या टायमार फोन येयलो ना कोणाकूय तेगे टीम धाडटा. सो तें सॉल्व जाता. कोणा कडेन सर आमगे बाणाल्या, आम पेडा वयले, वॉर्ड नंबर 1 पेडा.